10 दिसां भितर तेंच्यांनी हो काम केल्लो आनी तेंच्यांनी आमकां प्रॉमीस केल्लें आज 10 दिसां पयलीं तेणी रस्तो तुमकां बरो करून दिता आनी खरेंच देव बरें कर कॉन्ट्रॅक्टराचे आनी PWD मिनिस्टराचे आनी PWD इंजिनियराचे की खरेंच एप्रिशिएट करपाचे कित्या खातीर तुमी मुद्दम पळोवंक शकता की आज रस्तो कसो जाल्लो आहा तो आनी तो तेन्ना तुमी व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो तेन्ना हांवें हे माध्यमांतल्यान हांवें लोकांक जागृत केल्ली की मातशे आवाज करचे म्हणून कित्या खातीर आयज हो आवाज केल्लो खरो म्हणून आयज हो हडमीक जावन पडलो कसो ना पेच मारला पूण आयज बरें काम करून दाखयल्लें आसा आनी खरेंच हो व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो केल्ल्या कारण हो बरें फायदो जाल्लो आसा आनी खरेंच एप्रिशिएट करता कॉन्ट्रॅक्टराचे आनी आमचो स्पेशली इंजिनियर पराग आनी तेजे आमकां तेणी परागान आमकां प्रॉमीस केल्ले इंजिनियरान की 10 दिसां भितर किंवा 15 दिसां भितर हो रस्तो तुमचो बरो करून दिता आनी तेजे खरेंच अभिनंदन थँक्यू म्हणटा आनी स्पेशली कॉन्ट्रॅक्टराकूय आयज थँक्यू म्हणटा आज स्पेशली हांव वॉकिंग करपाक येयल्लो सायकलींग करपाक येयल्लो तेन्ना म्हाका आयज हो अकस्मात आयज रस्तो बरो दिसलो आनी हॉडमिक्स केल्लो आसा आनी तुमी मुद्दम पळोवंक शकता की हेचेर हांवें पर्सनली ह्या रस्त्याचेर हांवें आवाज उठयल्लो आनी तेजे 2-4 दीस पयलीं हांवें ह्या रस्त्याचेर एक्सिडंट जाल्ले कळ्ळें तुका आनी ते म्हणून आयज हे आवाज केलो म्हणून आयज ते कॉन्ट्रॅक्टरान बरो रस्तो केल्लो आसा आनी खरेंच तेंचे अभिनंदन आनी थँक्यू आनी PWD मिनिस्टराक हांव थँक्यू म्हणटा आनी अशेंच तुमी आमकां गोंयकारांक सहकार्य करचें आनी बरो सपोर्ट दिवचे देव बरें करूं.